कितें लायला रे? कितें लायला? पापा रे, पापा रे, पापा. हातलाय. हातलाय तूं? आवय, नायस कर, नायस कर, मामीक नायस कर. नायस. नायस आले. सो आज खूप काम हा आनी केन्ना कितें जातलें कांयच खबर ना. की सांजचे आयज आहा म्हज्या भाभीचें बेबी शॉवर. सो मिन्स काकाच्या चेड्याच्या बायलेक बेबी शॉवर आहा. सो थंय वचोंक जाय. सो काल बीन सगळें गिफ्ट बीन हाडलां, सगळें पॅकूय करपाचें उरलां. आनी आ खंय तुमकां दाखयता कोण आ म्हणटाय पळय. हे पळय, हे कितें कसलीं कसलीं नाटकां करता आतां पळय. आ खंय बाबा, गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. तिकली लायतालें हांव, पावडर लावच्या पयलींच हालयलें, तुका सांगता. आनी शंकरान पळय तेका मावजाचें हें दिलां, पॅड, मावज पॅड. हा टाट कोणें केलें बाबाक म्हाज्या? कोण येयला रे? हां हां, म्हणजे मैं उसको बोल रही हूँ ना, तिकले तिकले लायतालें सांगला न्हू तेन्ना हालयलें म्हणून तेंच खंय बाय. पळय तेका हांवें वॉकर हाडला तरी सुद्दां हेच घेवन खेळ हें करता पळय. बाबा हो वॉकर घे तुजो, घे. हे पळय, हो वॉकर हाडला तरी सुद्दां तेच हेका घे, हे हेजेर घे, हेजेर उबी रावन कर. पळय आतां तें घेवचें ना. घे मरे तो खेळ. पळोवया चलयता जाल्यार. अजून बाय चलना आतां मातशें. डाडा न्हू, वयर चड. डाडा कित्याक जाय? डाडा ना, डाडा खंय? फ्रांसीस गेला मातशें भाजी बीन हाडपाक. कितें तो म्हणून आपुणूच वचोन येता फटाफट, तेवूय करून येता. म्हाका आयज बांगडे घेतलेले, ते सगळे क्लीन बेगीन जाता न्हू बांगडे क्लीन करून. ते बांगडेच घेतला, ते सगळे जेवणाचें पळोवपाक, ते सगळें करून घेवपाचें. दिदीकूय म्हटलेलें मातशें दिदी येता जाल्यार मातशें बेगीन यो गो म्हणून, सगळें मातशें फटाफट करून वचया म्हणून. हांगासून काय ना एक 4 बीन भायर सरतले आमी. आनी बायचें कितें जाता ना ह्या दिसांनी, भाभी मातशी ना सद्या न्हाणोवपाक येता ती. सो हांव आनी फ्रांसीस धरून न्हाणयता तेका. लेट न्हाणयता, मागीर तें न्हाणोवन न्हिदता बिता. आज तेका प्लॅन केला आनी बेगीन न्हाणयतलें, मातशें न्हिदयतलें बीन. पळोवया कशें कितें प्लॅन जाता. एज पर म्हाजो प्लॅन जाता काय पळोवया, पूण म्हाजो प्लॅन अजून काम करुना, लेट जालो ऑलरेडी. हे पळय हांगा येयल्या पळय, आतां गॅलरीन येयला पळय. खंय येयल्या गो? यो चल भितर यो. हां हांगा पडला तुजें. ओके यो, उबो राव मरे, धर मरे हेका. हांगा धर, हांगा धर, हांगा धर आनी चलय. घे, ये पळय, हे पळय हांगा धर. हा दोनूय हात. Very good, very good, go start. चल चल मुगो, चल चल. Very good, clap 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 clap. तूं मार नाका क्लॅप, तूं चलय बाबा. चलय रे, चलय रे, चलय रे. हे बाय आतां चलयता बाय आमचें. हे बाय बाबा, यो रे, यो रे, यो रे, यो. कम कम कम, यो बेगीन. पळय बसोन चलयता. हें एका व्हिला आहा, हें चलोवंक सोदता, हें चलयना. हे बेगीन यो. व्हेरी गूड. उबी रावन चलोवंक जाय. उबी राव, उबी राव, उबी राव. व्हेरी गूड. ये डिंचिक डिंचिक डिंचिक. बाबा यो. आसूं, तुमकां मागीर चलयतना दाखयता. चल वयता. थंयसर सगळें घेवन येयला आनी परत कितें विसरला म्हणून परत गेला. हाडटकीर तसोच करता, सगळें वांगडा, सगळी भाजी जावं कितें सगळें घेवन येता. आनी पळय बाय चॅक करता, इन्स्पेक्शन करता कितें कितें हाडलां तें. सगळें मॅगी, बिस्कीट, फ्रूट, दूद बीन सगळें हाडलां. कितें रे बाबा तें? बाबा कितें तें? कितें तें? हें सगळें तूं सारकें दवर. ए टमाट तें बरोबर कितें कितें हाडलां. बाबा दूद दवरया तो. अरे चल चल, भैयाक दी व्हरोन. चल आदी भैयाक दी, शंकर भैयाक दी. चल तूं सगळें हें दवरता, सॉर्ट आवट करता आनी हें करता, पळयता सगळें बाकीचें. बायक सद्या न्हू पयलीं हांव न्हिदयता. बायचो न्हिदपाचो टायम जाला. एप्पल खातालें तेका बरयतालें, एप्पल आयज खायना. सो तेका बेश्टें न्हिदयता हांव. हात धुवपाक येयला, आपूण येयला फाटल्यान म्हाज्या. आतां पळय आपूण टमाट काय कितें काडटा खंय. सो तांदळाची पोत्याले ती बीन फोडून दवरपाक जाय. सो आतां जेवण करपाक म्हटलें नुस्तें बीन उजळटलें. बाय न्हिदलें ऑलरेडी, बरें जालें म्हटलें. सो शीत जाता म्हटलें, नुस्तें उजळता न्हू तेन्ना शीत जालें जाल्यार परत म्हाका नुस्त्याच्या हात हें करचें पडटलें म्हणून हांवें म्हटलें शीत जालें सायड बाय सायड हांव कितें भाजी करतलें. हे पळय फ्रांसान न्हू भेंडे आनीक कितले हाडला. आनी हे पयलींचे भेंडे आसले, मागीर हे सगळे न्हू जून जाता बेश्टे आनी भायर मारचें पडटा, मागीर पिड्ड्यार बीन जाता. सो नुस्तें आहात, सो म्हटलें भाजी करया. कित्याक काल हांवें फकत कडी केली आनी नुस्तें फ्राय केलें. फ्रांसीन म्हणलो कांयच करुना न्ही. आपल्याक मागीर भाजी बीन ना जाल्यार जेवपाक जायना. टायम जाता, गडबडय जाला तरी सुद्दां आतां इल्लीशी भाजी करून घेता. एक सायडीक म्हाज्या मशीन सदां गडगडच कपडे सुकत घालपाचें जालां, मस्त जेवण जालें. आनी बांगडे आसले ते उजरोवपाक वचूना, की कसले आसले ती यादूच जायना. मसाला बीन सगळें लावन दवरलेलें, बरें जालें काम म्हाजें. सो नुस्तें कसली आसली ती बदली इल्लीशी भाजी केली भेंड्याची आनी कांय तोंडाक बेश्टें आनी कांय करूंक ना. इल्लो सॅलड केला. लेट जालो की बायक बरयलें, बाय उठलें, बायक बरयलें. आतां आमी जेवता आनी आतां पळोवया दिदी अजून येवना, येता येता म्हणटालें, केन्ना पावतलें खबर ना. सो हात येयला ट्युशनाक, सो ट्युशनाक गेल्लो तो सकाळच्या जातलें एका ट्युशन, सो येयला. सगळें वांगडा जेवता आनी पळोवया कशें कितें जाता फुडें. ही अर्दीच भाजी काडून दवरलेली, अर्दी उरलां तें सगळें दवरपाक जाय. आतां भेंडे बीन आनी आसले ते सगळें पिशेन घालून दवरले. हितून ही भाजी हे दवरता, मुळो दवरता, गाजर बिजर. सो आमी जाले रेडी. खूब लेट जालें एक्चुली. पळयच्या मातशें वगत पयलीं बाय मातशें पडलें, कान बीन मातसो तामसो जालो मातसो. सो आमकां मातसो लेट जालो ते आदी. हे आं आदी येयना, दवर दवर दवर, चल चल या बे. दिदी आनी आयज हांव मॅचिंग. आनी बायक ही घातल्या खोमची. पळय तेका आवडनासले खोमचे कपडे, तेका आवडत नाही. फ्लावर. हय. सो चलो वयता आमी. कितें चेक रे ऑटोमॅटीक कितें जालें? ऑटोमॅटीक. फ्रेंड्स आमकां ड्रॉप करतलो आनी येतलो पळोवया. चलो. फर्स्ट टायम ऑटोमॅटीक चलयता हा, तुमी पावतले मरे. कितें रे फ्रेंड्स, वाज हाडनाका. हांगा आतां चलता सगळें जालें. आमी मातसो लेट जालो पूण कपला बीन लायलें आनी बाय हांगा न्हिदलें. आई आसली म्हणून बरें जालें, पूण बाय न्हिदलें. सो फुडलें दाखयना मागीर तुमकां. आतां सगळें चालू आहा. ए बे मामा वांगडा. मामा कोण रे? कोण मामा रे? मामा खंय? मामा खंय? बायक हांगा आतां चेंज करता कपडे. हे खोमची तेका व्हडली जायना, रडटा. आनी हांगा म्युजीक खूब आवडलो, शौन्य बीन हांवें बाबा चेंज केलाय का आतां. आतां बिजी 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 सद्या चालू आहा. जालें हांगासर सगळे फोटो बीन क्लिक बीन केले, सगळें जालें. म्युजिका ब्लॉगींग करून गावना. सो आतां फोटो सेशन चल्लां हांगा. हांगा सगळो रोशनाचो ग्रूप हांवें रावला सगळ्या हांगा. हय सगळो रोशनाचो ग्रूप, रोशनाचे फ्रेंड्स सगळे. हे बी आमकां काकी गावली. आं काकी गावली जस्ट आतां येयली सगळी. हांव म्युजिका न्हू काकी म्हणून येयना, आवाज येयना. जेवली काकी तूं? आई हांगा जेवता. सगळी येवन गेले आतां आमी जेवताय पळय फायनली. आईचे थाली पळय भाभी बरोबरच. भाभीक भूक लागला आसतली सामकी आतां न्हू. भूक लागली, सारकी भूक लागली. सो आमी आतां जेवता आनी आतां वयतली. बाई रडटाय पळय. हे पळय हांगा बसला सगळ्यांना दिदी बीन जेवपाक. बाय काय पळय मामान धरला. कितें बाय झोपाळ्यार बसला, फोटो घेता भाभी आनी हे. Photo session. लायला रे मामीन? कितें लायला रे? कितें लायला? पापा रे, पापा रे, पापा. आतलाय हातलाय तूं? आवय नायस कर, नायस कर मामीक, नायस कर, नायस. आले काकी म्हणटाले आपल्याकडे येना म्हणून आतां बसले पळय प्रोग्राम खावार. आनी आतां पळय दिदी बसल्या बायक घेवन फोटो सेक्शन करता. पूण मातसो ब्लॅक येता की फाटल्यान वया हांव उजवाड जालो जालो राव फोटो घेता. चल्ले आतां आमी भायर वता. सगळ्यां गेल्या आमी लास्ट रावलेली. रोशन हांव आनी दिदी बीन आसले पळय. बाय जेवता. सगळें डेकोरेशन बीन आतांच काडटाय पळय. फ्रांसीस येयला आमकां व्हरपाक. बायक खंय गो तुजी? हय बरें रोशन आपली बायक काडटे बय. बाय बाय, यो मुगो रावताय बाय, यो या मरे. डाडा येयला, डाडा फ्रांसीस येयला आमकां व्हरपा. आवय येयलो.